नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मनरेगा येवजणे खाला निधी मेळोवपाची प्रक्रिया आतां सोंपे तरेन जाला अशें भाजपा अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी स्पश्ट केलें. महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांचे समुपदेशन करपा हेतान समुपदेशक नेमपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. मये मतदारसंघात 80% कामां पुराय जाल्यात आनी उरिल्ली 20% कामां ह्या म्हयन्या भितर पुराय जातली अशें आश्वासन जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिलां. मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या 10 आनी 11 बर्थाचेर पर्यावरणीय तशेंच भलायकीचे नेम पाळिनासतना येरादारी करतात हाका लागून ह्या वाठारांत भलायकेचे प्रश्न उप्रासल्यात अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या उदरगतीची गती आनी रोजगार संद हे विशीं भासाभास करपा खातीर आयज म्हापशांत म्हत्वाची पत्रकार परिशद जाली. भाजपा अध्यक्ष आनी राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी मनरेगा येवजणे विशीं सरकाराची भुमिका मांडून फुडारा खातीर आपले विचार मांडले. केंद्रांतलें मोदी सरकार गांवगिऱ्या भारताक सशक्त करपा खातीर पुरायपणान बांदील आसा. मनरेगा येवजणे खाला निधी मेळोवपाची प्रक्रिया आतां सोंपे रितीन जाल्या जी कामगारांक तांचे कश्टाचे पयशे वा भत्ते कळाव करिनासतना थेट खात्यांत मेळोवपाची खात्री करून दिता अशें तांणी स्पश्ट केलें. विरोधी पक्ष ह्या विशयाचेर राजकारण करता अशें तांणी म्हळां. लोकां मदीं गोंदळ पातळोवपाचो न्ही अशें तांणी विरोधकांक आवाहन केलें. मनरेगा आतां फकत फोंडकुलां पुरती मर्यादीत ना. हे येवजणेन आतां गांवांनी मालमत्ता निर्माण जावपाक लागल्या. गांवगिरे रस्ते, उदक संवर्धन करपा खातीर उदकाचे कुडके बांदप वा कम्युनिटी हॉल अशे मनरेगा येवजण आतां गांवांत बदल घडोवन हाडटा. राज्यांतल्या लोकांनी हे येवजणेचो चडांत चड लाव घेवचो अशें आवाहन तांणी केलें. गोंयांतल्या दरेका पंचायतींनी ही येवजण प्रभावीपणान चालीक लायल्या अशें सांगून तांणी राज्य सरकाराची तोखणाय केली. शिक्षणाच्या ताणान आत्महत्या करपाच्या प्रकरणांत वाड, घुवळे वखदांच्या सेवनाची राज्यांत वाडटी प्रकरणां, अपघाताच्या प्रकरणांत वाड, बायलांचेर जावपी गुन्यांवांत वाड, चोरी, घरफोडी तशेंच हेर गुन्यांवांची प्रकरणां गोंयांत वाडल्यात. ह्या सगळ्या विशीं सरकार कितें उपाय येवजणा करता काय असो प्रश्न आमदार कार्लूस फरेरा हांणी केल्लो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाप दितना राज्यांत 86% गुन्यांवांचो सोद लावपाक पुलिशीक येस आयला अशें म्हळां. हे शिवाय महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांचे समुपदेशन करपी समुपदेशक नेमपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केला अशी माहिती तांणी दिली. बिट्स पिलांनी ही राज्य सरकाराच्या अखत्यारीत येना, मात हालींच थंय जाल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या आत्महत्येच्या फाटभुंयेर सरकारान थंय 5 समुपदेशक नेमपाचो निर्णय घेतिल्ल्याची माहिती तांणी दिली. गोंय राज्य शिक्षण उदरगत महामंडळा वतीन मेंटल हेल्थ पॉलिसी शिक्षणीक संस्थांनी कशा पद्दतीन लागू करूं येता ताचो नियाळ घेवप सुरू आसा अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. तशेंच घुवळे वखदां आड लेगीत खर कारवाय सुरू आसा. गोंय सरकार घुवळे वखदाच्या वेव्हाराची प्रकरणां खोलाय खपोवन घेवचो ना अशें तांणी सांगलें. गोंय जलस्रोत खात्या वरवीं मये मतदारसंघात 113 वेगवेगळ्या प्रकारच्या कामांक मंजुरी दिल्या. हातूंतली 80% कामां पुराय जाल्यात आनी उरिल्ली 20% कामां ह्या म्हयन्या भितर पुराय जातली अशें आश्वासन जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिलां. 10 फेब्रुवारीक नार्वे पंप हावसाच्या उक्तावणाची कार्यावळ आसा. ह्या वेळार वाळवंटी न्हंयचो गाळ उसपुपाचें काम तशेंच दिवचल न्हंयच्या देगेर राखणे वणत बांदपाच्या कामाच्या स्थितीचो नियाळ घेवन ही कामां बेगोबेग चालीक लावपाचे आदेश दिता अशें तांणी सांगलें. मये मतदारसंघ हो शेती खातीर पोशक असो वाठार. हांगा बऱ्या तरेन उदका पुरवणाचे स्त्रोत आसात. हाका लागून मयेच्या लोकांनी शेती रोवपाक तशेंच वेगवेगळी पिकावळ घेवपाक मुखार सरचें. मये मतदारसंघाच्या लोकसंख्येंतली 30% लोकसंख्या ही शेती वेवसाय करपी आसा अशें सुभाष शिरोडकार हांणी म्हणलां. मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट हांणी मये मतदारसंघात मंजुरी दिल्ल्या प्रकल्पांचे कांय अपूर्ण कामांची आतांची स्थिती तशेंच वाळवंटी न्हंयेतलो गाळ उसपप आनी दिवचल न्हंयच्या देगेर राखणे वणत बांदपाचें काम सरकार केन्ना मेरेन सुरू करतले काय असो प्रश्न जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांकां विचारिल्लो. येरादारी खात्याच्या परिपत्रका प्रमाण आतां चलोवप्यांक तशेंच फाटल्यान बसपी दोगांय खातीर हेल्मेट घालप सक्तीचें आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ताका लागून तुम्ही पुलीस सगळ्याक दिसते जाल्यार पुलीस सगळ्याक दवरल्या तांकां आडू नाका हे बी एके वाटेंतल्यान म्हणटा. पण त्या खातीर म्हणजे सरकारान इट इज विथ द बॉडी कॅम ऑलरेडी लावन PSI आनी PI हे दोनूय तालाव दितात. त्याच्या पलीकडे कोण तालावूय दिना आता.
ओके आता तुम्ही सांगला तशें म्हाका दिसता आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यूय केला विथ हेल्मेट फॉर बोथ इश्यूय केला. जर नोटीस जर आसत तर हांव चॅक करता आनी हांव दिता की ऑफकोर्स म्हणजे स्वताच्या सेफ्टी खातीर हेल्मेट दोगांय जाणांनी वापरप हे गरजेचें आसा. पण आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यू केला. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या प्रादेशिक खबरा विभागावरवी ऐकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आता मुखावेलो खबरो. मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या 10 आणि 11 बर्थाचेर पर्यावरणीय तशेंच भलायकीचे नेम पाळी नासतना येरादारी करतात. हाका लागून ह्या वाठारात वाऱ्याचे तशेंच भलायकीचे प्रश्न उप्रासल्यात. थळाव्या नागरिकांक श्वास घेवपाक त्रास जाता. हो बॉक्सायट बेळगांवा वता, मात तो धापून वा उदकाचे शितोडे मारून व्हरपाचो नेम ह्या येरादारी वेळार पाळिनात अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी शून्य वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. कुठ्ठाळीचे आमदार आंतोन वाझ हांणी विधानसभा वेंचणुका पयलीं आदिवासी राखीवतेचें काम पुराय जातलें काय ना असो प्रश्न शून्य वराक केलो. हे विशीं काम सुरू आसा अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. पर्येची आमदार दोतोर देविया राणे हिणें सोरो पिवन गाडी चलयिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडलां अशें गाडी चलोवप्यांचेर खर कारवाय करची अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. सांत आंध्रचे आमदार विरेश बोरकार हांणी खाजन शेतांनी खारें उदक घुसपुपाच्या प्रकरणाचो महसूल खात्यान नियाळ घेवन शेतकारांची संबंदीत समस्या जाता तितल्या बेगीन सुटावी करची अशी मागणी केली. फोंडा तालुक्यांतले सावयवेरे गांवचे संजय पाटील फाटलीं कितलींशींच वर्सां पारंपारीक पद्दतीन शेती करतात. तांच्या वावराची दखल घेवन भारत सरकारान तांकां पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केल्या. सैमीक शेती कशी लावकारक आसता हाचे विशीं तांणी दिल्ली ही म्हायती. नमस्कार, हांव संजय पाटील सावेरेंच्या एक शेतकरी. तर निसर्गाची खंयचीच हानी न जाता पर्यावरणाचें रक्षण करून शेती कशी करप हेचेर जर आमी विचार केलो जाल्यार एक नैसर्गिक पद्दतीत आमी शेती करूंक शकता. एक गायच्या शेणामुता पासून जिवामृत तयार करून जमनीचो पोत सुदारपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक आनी तातूंतल्यान आमची जमीन आनी निसर्गाचो एकूण सगळें पर्यावरण राखपाचे दृश्टीन आमी चडांत चड प्रयत्न करपाक जाय. आनी अशे पद्दतीन जर आमी नैसर्गिक शेती केली आसत जाल्यार आमचे पिकूय आमकां बऱ्यापैकी मेळटलें आनी जमीन माती आनी हवा हेचें खंयचेंच प्रदूशण न जाता विषमुक्त अन्न आमी लोकांक दिवंक शकतले. 16 जानेवारी हो ओपिनियन पोल दीस राज्यभर अस्मिताय दीस म्हणून मनोवपाचो अशें राज्य सरकारान जाहीर केला. ह्या निमतान सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक शाळांनी ह्या दिसा गोंयचे सांस्कृतीक दायज दाखोवपी कार्यावळी आंखच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागला. भाशणां, चर्चासत्रां, गीत गायन, वादविवाद अशा वेगवेगळ्या कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव आसूं येता अशें शिक्षण संचालनालयान उजवाडिल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. रस्ते खणटूकच ते परत पयली भशेन दुरुस्त करून दिवप ही रस्ते खणिल्ल्या त्या विभागाची वा खात्याची जापसालदारकी आसतली. ह्यान फुडें रस्ते खणून ते बाबंद स्थितीन दवरूंक मेळचे नात अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हणलां. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकर हांणी लायटीचे तशेंच सिवरेज वा वीज खात्या वतीन लायनी घालपाक रस्ते खणटात खरें, मात ते रिपेर करिनात. ताका लागून रस्त्याची परिस्थिती बाबत जाता. हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 33.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23.2 अंश सेल्सियस नोंद जाला. गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या दक्षिण विभागीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तीत कामाक्षी माध्यमीक शाळेच्या चलयांच्या पंगडान जैत जोडले. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मनरेगा येवजणे खाला निधी मेळोवपाची प्रक्रिया आतां सोंपे तरेन जाला अशें भाजपाध्यक्ष सदानंद शेट तानवडे हांणी सांगलें. महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांचे समुदेशन करपी समुपदेशक नेमपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. मये मतदारसंघात 80% कामां पुराय जाल्यात आनी उरिल्ली 20% कामां ह्या म्हयन्या भितर पुराय जातली अशें आश्वासन जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.